लागींच्या गांवान आयज हरशीं 100 मिटरा वयर वचोंक जाय ती हांगर पयशे जाल्यार तूं हांगारसून हांगासरूच ते रेस्टॉरंटा फाल्यां हो कचऱ्याचे कितें घाण कसले दुयेंस ते रेस्टॉरंटवाल्यान ते ट्युरिस्ट येता पळय तांकां वयतले फाल्यां आख्ख्या गांवान पसरतले हेचेर कोण लक्ष दवरतलो. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. पळय तुमी पळयता हांगासर बारीकशी घुमटी आहा देवाची शंकर महादेव जो आमचो देव आहा पळय हेची आनी हांगासर ते लोक अभिषेक करता जेन्ना शिवरात्री आसता पळय तेन्ना ते लोक हांगा अभिषेक करता जे थोड्यांक पळय कोण हांगासर व्हडल्या देवळान पण धाकट्या देवळानूच तुका देव आसता म्हणून हे हांव लोकांक दाखोवंक सोदता की हांगारूय कितें तरी आसा. सो फाल्यां ते गार्बेजीक लागून हांगासरचे विटंपणां जातली पळय ते हांगासर मागीर आख्ख्या गांवांक येतले आनी हांगासर एक हें आसा म्हणजे जाग्यालो एक स्वरूप आसा जो हांगार भोंवता. हितून हिल कटींग जाला पण ताका कितें पंचायतीन एक गार्बेज एक शेड म्हणून एक बोर्ड मारला थंय ते बरी गजाल आहा की गार्बेज शेड म्हणून बोर्ड मारला. हितून कितें आहा तुमी शेड बांदता जाल्यार ताका TCPचे अप्रुवल जाय परत हेल्थाचें परमिशन जाय हेचेर ते कांय दिसना. आयज सरपंचाचें कितें जालां सरपंच उठ्ठा सुट्टा कसलीय परमिशनां दिता आनी कामां करून घेता. आयज पळय तुमी येदें व्हडलें हिल कटींग केलां हिल कटींग करपाक परमिशन जाय पडटा न्हू आनी एक गजाल की हांगासर फूल दोंगर आहा हितून भितून सुकणीं जावं जनावरां आहा ही फाल्यां हे गार्बेजीन हे करतली हे पॉयजनान ती मरतली हेचेर कोण हे करतलो. परत तें जालें सकयल हांगासर 5 मिनटाच्या वाट्याक धाकटुली घुमटी आहा महादेवाची एक घुमटी आहा थंय अभिषेक करता लोक जेन्ना हें आसता पळय तेन्ना महादेवाचे हेका अभिषेक करता शिवरात्री आसता पळय तेन्ना अभिषेक करता लोक वचून थंय ती घाण आतां थंय पावची ना. आनी हांगासर जे नॅचरल स्प्रिंग आहा म्हणजे पावसान सगळें उदीक व्हांवता ते कितें बांयक सगळ्यो पिड्ड्यार करता सकयल्यो वाड्याल्यो वो सरपंच हांगार कितें करता हेका कांय पडलेलें ना वो येता खंयसरूय कितें करता कितेंय चलता. हांव हांगा गार्बेजीक विरोध करिना हांव खाली करता कित्याक हे अशें जावं उपकारना. कटींग जाल्यार कितें येता कितें हांगासर एक्चुली हांवें आयकलां की MRF शेड येता म्हणून हांव म्हणटा MRF शेड ही गांवांनी जावची कित्याक कारण आयज पळयल्यार तुमी कचरो भरला वो कचरो खंय तरी हे करपाक लागून जावंक जाय पण अशें न्हू की लागींच्या गांवान आयज हरशीं 100 मिटरा वयर वचोंक जाय ती हांगार पयशे जाल्यार तूं हांगारसून हांगासरूच ते रेस्टॉरंटा फाल्यां हो कचऱ्याचे कितें घाण कसले दुयेंस ते रेस्टॉरंटवाल्यान ते ट्युरिस्ट येता पळय तांकां वयतले फाल्यां आख्ख्या गांवान पसरतले हेचेर कोण लक्ष दवरतलो हेचेर कोणी तरी चिंतूंक जाय न्हू. हिल कटिंगाची कितें परमिशन आनी हिल कटिंगाचें हांव म्हणटा कितें तेंच्यांनी तर अशें दिसता न्हू जाल्यार हिल कटिंगाचें तेंच्यांनी परमिशन हेल्थाचें परमिशन हाडूंक जाय तेंच्यांनी हिल कटिंगाचें हाडूंक जाय ही सगळी परमिशन हाडून दाखोवची न्हू. पंचायती कडेन आजून तेंचें कांय म्हाका कळोंक ना कितें ते करतले वो करचे ना हेंच्यांनी पयले लोकांक सांगूंक जाय की बाबा कित्याक खंयचें हांगासर आपणें खंयचें परमिशन हाडून हें केलां पळय तें आनी सकयल हांगासर कितल्योच बांयो आहा त्यो सगळ्यो पिड्ड्यार जातल्यो पावसान. तुमच्या वॉर्ड मेंबराक बीन कळीत येणाऱ्या प्रोजेक्टाक लागून हांगासरलो वॉर्ड मेंबर जो आहा तोच सरपंच म्हणून तेणी हांगासर लक्ष घालूंक जाय न्हू. तूं थंय सायन मारतले आनी हांगासर येवन कोणी प्रॉपर्टी कोणाची पडटा ही प्रॉपर्टी हेची कोमलीदात हांवें आयकलां कोमलीदातान खंय तांकां 5 बाय 5 केज करपाक लायले पूण हेंच्या तांकां सांगिनासतना हें हिल कटींग केलें म्हण आयकलां. जागो दिल्लो केज करपा खातीर गार्बेज स्पॉटाक लागून हय हय पण खंय तरी आतां दिसना येता हिल कटींग करून MRF शेड घालपाचो प्रयत्न आसा. हय हय कितलो अवेर आहा तो हेका पण हांव मागता लोकां कडेन येवन तुमी पळोवचे जेन्ना तुमी येवन पळयतले पळय तेन्ना तुमकां कळटलें कित्याक हांव स्वता येवन हांगा पळयलां म्हणून हांव हांगा रावलां आनी पळय आनी हांवें ज्यो ऑथॉरिटी आहा पळय सगळ्यांक कंप्लेनी घातल्या TCPक घातल्या हेल्थाक घातल्या परत डायरेक्टर पंचायती इवन SP नॉर्थाकूय घातल्या कलेक्टराकूय घातल्या की आनी अंजुना पुलीस स्टेशन प्लस आमचे हेका आहा आसगांव पंचायत
सगळ्यांक कंप्लेनी घातल्या. सो हेंचे कितें हें आतां पळय ते एक्शन कितें जाता तें पळोवंक जाय. जागो तांकां जागो घेवन खंयसर बरो पळय तांकां अशें नाका की जानवरां जावं आनी कितें हें आसा पळय थंय तुमी हें करूं नाका. ताका बरे प्लेसीर घालपाचो प्रॉब्लेम ना. हांव गार्बेजाक विरोध करिना हांगासर. हांव खाली कितें करता पळय ही दोंगर असल्या कारणान हांगासर खुबशीं जनावरां आहा. तांकांय तुमी सांबाळूंक जाय. तेंचे कोण आयकतलो नाल्यार